भगवान कुसाचे कुर्वेन निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ह्या शनिवाराच्या दिसा आमी जण एकली देवाक अर्घा दिवया. आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो शनिवार तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. तसो जेजू आयचे तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तसो जेजू प्रत्येक तरेन ह्या शनिवारचे तुमच्या आदाराक येवं दी. सगळो दीस तुमकां तो राखून व्हरून दी आनी सांबाळून व्हरून दी. आज आमी देवाक अर्घा दिवया. ताका वाकणया ताका आमी दिनवास या कित्याक आपुरबायची वेळ घडी आपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. बरी भलायकी आमकां ताणें दिल्ल्या त्या देवाक ह्या सकाळची वेळ आमी अर्घा दिवया. उतार देवाचे आज म्हणटा की साम 29 वर्स 11 साम 29 वर्स 11 पळया. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सकत दितलो. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सकत दितलो. कितें दितलो? सकत दितलो. कितें दितलो? सकत दितलो. आज तुमकां सकत तो दिता. जांफ्रो आमचे बॉल विरोन गेला. जांफ्रो आमी खंतीन आसाव. जांफ्रो विंगड विंगड रितीन आमी कश्टान आसाव. आमकां तो सकत दिता म्हज्या मोगाचे. त्या खातीर आयच्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाचेर आज आमी नदर लावया. सकत दिवंक ताणें मात्र साध्य आसा. जांफ्रो खंयच्या रितीन अस्कत जाल्यार थंयच्यान तो आमकां सकत दिता, बळ दिता, आदार दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे इगर्ज रिपेर चलते आसा. आमी हांगा हॉलांत आयतारचे मीस डेली मीस पर हॉलांत चलता. इवन आमकां हांगा सेट करूंक सगळे वयले सिस्टम सकयल सेट करूंक जायते कश्ट पडले. हे 2-3 दीस व्हिडियो सारके आमकां सिंगींग कॉयर पर सेट करूंक जावना. वरान वरां आमकां घेतली. राती 11-12 आमी न्हिदतना 3 वरां. कितले आमकां कश्ट पडले. त्या वेळार दुसरे परतून उठून आमचें काम करूंक जाय. आमकां सकत नातल्या बरी सगळे बॉल विरोन गेल्ल्या बरी आमी एक राती सांगाता म्हणून मागणें केलें. आमचे सगळे जावंक आनी आमी मागणें करूंक सुरू केलें. सोम्या आमकां गायड कर. आमकां सकत दी. आमी अस्कत जाल्या आमच्यान जायना. तितलो वेळ ना जायना. म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळीं उठ्ठा आसतना देवान जाणवायन भरलें. बरो आमकां सावंड इंजिनियर फावो केलो. देवान वार्ता केली आनी सगळे देवान मांडावळ्या हाडून पावयले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू देव आपल्या परजेक सांडिना आनी सोडिना. ताच्या मांडावळ्या प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे ताचे तेमी जिवंक जाय. जांफ्रो कश्ट येतात. आमकां येता तुमकां येता. हर एकल्यांक कश्ट आसा. सलवणी आसा. परसो संदर्भ आसा. जांफ्रो निरासपण कावजिणी पुरासन भोगता जाल्यार तातूंतल्यान देवाक उलो मारता आसतना तो देव तुमच्या आदाराक येतालोच. तो तुमकां सांडचो ना. ह्या गायनाद्वारे देवाक अर्घा दिवया. वाकणया दिनवासया ताच्या वर्त्या मांडावळ्या खातीर ताच्या कुरप्या खातीर आज तो म्हाका आनी तुका सकत दिता म्हण ताणें प्रॉमीस केला.
आणि तो तुमकां सगळं दितालो सो त्या गायनाद्वारे त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. कर म्हाका सोमिया तुझी शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुती गायन जाऊं एक स्तुती गायन कर म्हाका सोम्या कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुती गायन जाऊं एक स्तुती गायन द्वेष मोसोर आसा थंय द्वेष मोसोर आसा ते मोगा संदेश हाडून दुखलेल्या घावे मोक्षाने मोगा दुबाव आसता थंय भावासाते भावाची वो दोरून आयला सोम्या उपकार सर्मा कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जीवन मुझे जाऊं एक स्तुती गायन जाऊं एक स्तुती गायन कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुती गायन जीवन मुझे दुनिया जाऊं एक स्तुती गायन. या सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया. वाकणया हांगाच ते 2 टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी दिनवासुया. Praise the Lord. Good morning, everyone. Myself, Royster, calling from Sydney. I had applied for Australian visa 2 years back and it got rejected. So this year, again I applied and it was pending. I sent my petition to Brother Prakash. I received word of God. I continued praying during morning and afternoon and kept saying given word of God. Within a week, I received my visa and reached Australia without any hassle. Also, I would like to give another testimony of myself. I was attending online classes and had completed 2 months, and 2 months were left to complete. Government of India declared to suspend all online classes and to have physical classes, which I had to drop. I prayed every day, and Government of India allowed to have online classes for the ongoing batches. I thank you, Lord Jesus, for this miracle, and Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you. हांव कॅरल कारकोळतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. एका शेजारी मनशाच्या कुमकेक वचून एक व्हड आर्थीक संकश्टाक हांव आनी म्हजें कुटुंब सांपडलें हांव. न्हवरो डिप्रेशनाक वते आसा, लोन चड आसा. हांवें कांय काम करीजे म्हूण आनी कुटुंब सांबाळीजे म्हूण चिंतून मागिल्लें तितलेंच आजापानी म्हणल्या बरी हांवें चिंतलेल्या चकी विग्गी फकत 1.5 म्हयन्यांनी हांव परगांवाक येवन पावलें. हांवें मागच्या पयलेंच देवान एक बरें काम म्हज्या हातान दिलें. समाधान संतोष दिलो. अशेंच आसतना 2 घंट्याचें एक्स्ट्रा काम मेळ्ळ्यारय बरें आसलें म्हूण चिंतनाच अजापी थरान तेंय म्हाका फावो जालें. हर एका संगतींनी हांवें इसारच्या पयलेंच देव म्हज्या संगता हर एका मेटांनी आसा म्हूण ताणें म्हाका दाखयलां. हर एका म्हज्या जिणेच्या वाटेन देवान आमकां म्हज्या कुटुंबाक सर अनवारांतले राखलां. हर एका उपकाराक हांव अर्गां दितां. देवाचें उतर बरोवन तें सदांच नियाळ केल्ल्यान कितलें बळ आसा म्हूण सदांच हांव अनुभव करनासां. पयलेंतावन मागण्याची रूच म्हाका आशिल्ली, पूण जानेवारींत परगांवाक वयच्या प्रोसेसिंगार हांव मुंबय आयिल्ल्या वेळार रुमांत उरल्या भयणांनी मागतना हांवें हें मागणें पळयलें आनी ह्या मागण्याची रूच म्हाका आनीकय चड बळ जाली. सोम्या जेजूची कीर्त सगळ्या संवसारांत विस्तारूं दी. हर एका घरा हें मागणें पावों दी आनी ह्या सोम्या जेजूक स्तुती करूंक हर एकल्यांक बाग फावो जावं दी. आनी हें भोव आपुरबायेचें काम करनासच्या ब्रदर प्रकाश तुमकां काळजांत तावन हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाची दराळ आशिर्वादां सदांच तुमचेर आसूं दी म्हूण मागतां. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जण एकली सांगात म्हणून उसारी आनी म्हणया Psalm chapter 27 verse 1. सर्वेस पर म्हजो विस्वास आनी मुझें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. Psalm chapter 18 verse 28. सर्वेस परातूंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान विस्वाड फांकयता. Psalm chapter 34 verse 18. दही सांडलेल्यांक सर्वेस पोर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Proverbs chapter 16 verse 3.
तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आणि तुझी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 80 वर्स. दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळ सुपज आमचेर फांगून दी आनी आमकां सडवण मेळटली. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव लेस्ली, हांव पुतूर तावन आनी हांव आज म्हज्या मम्मीची एक टेस्टिमनी दिवंक आशेता. फाटल्या थोड्या दिसां हांव म्हज्या मम्मीच्या गळ्याडे एक फोळ आयले बरी तिका फील जावन आसलें आनी डॉक्टराडे आमी ते दाखोवंक गेल्ल्या वेळार स्कॅन करून पळयत आसतना थंयसर एक फोळा बरी ग्रोथ जाला आनी ते बायोप्सी रिपोर्ट काडून पळयचे कॅन्सर जावन आसूंक पुरो म्हणून डॉक्टरान आमकां सांगलें. हें आयकून आमी मस्त खंतेन आसल्या. आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून थंयसर आमी प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. थंयसर मार्चाच्या 30 तारखेक म्हज्या मम्मीच्या बर्थडे दिसा थंयसर आमी बायोप्सी टेस्ट केलें आनी म्हजें मागणें देवा लागीं इतलेंच आसलें की तिच्या बर्थडे दिसा तिचो रिपोर्ट नेगेटीव जावन येवन नॉर्मल जावन येवंक तुजें एक गिफ्ट आमकां फावो कर म्हण. आनी त्या दिसा मम्मीचो रिपोर्ट नॉर्मल जावन आयलें. नॉर्मल एक इन्फेक्शन जावन आसा, दुसरें कितेंच ना म्हूण आमकां डॉक्टरान सांगलें. इतलें व्हडलें अजाप आमच्या कुटुंबांत सरस्पर देवान केल्ल्याक आनी म्हज्या मम्मीक आशिर्वादान भरल्याक, आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादान भरल्याक आमी सरस्पर देवाक अर्गां पाठयता आनी तांणी केल्ल्या सर्व आशिर्वादाक अजापांक ऋणी जावन आसा. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव अर्गां पाठयता आनी देवाची विंतनार आशिर्वादांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I want to give the testimony of my mother. My mother was diagnosed with breast cancer in the year 2019. She was given the radiations and the chemos. Then the doctor asked her to come for the routine checkup every 3 months. Due to COVID, she had not gone for the checkup for a long time. After some times, when she had to go for the checkup, she asked me to put an intention in the prayer group. I put this intention and was asked to repeat the words Psalm chapter 46 verse 1. The Lord is our refuge and strength, a very pleasant help in trouble. I asked my mother and my family members to repeat these words, and we kept on repeating these words. After the checkup, all her reports came normal. God healed her. Lord, I thank you for healing my mother. I also thank Brother Prakash and his team for their prayers. I especially thank them for increasing our love for the Word of God and bringing many more people closer to God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Lord. म्हज्या मोगाचें आतां म्हणलें तेच मोठवे उतार. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पर आपल्या परचेक सकत दितालो. दुसरा सेकंड पॉयंट जावन आसा, सर्वेस्पर आपल्या परचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतालो. आज शांतीचो आशिर्वाद आमी अनुभवूंक जाय. शांती, समाधान हांवें तुमकां सांगलें आतांच आरांभाकच. म्हज्या मोगाचें न्हू, फाटल्या एका हप्त्यान एकच पटी आमचें सगळें सिस्टम सकयल हॉलान शिफ्ट करचें पडलें आनी एक कठीण कश्टाची घडी आमकां मेळ्ळी. कित्याक म्हणल्यार आमचें सावंड सारकें सिस्टम सारकें जावना. क्वायराचें सिस्टम अप एंड डावन ते सगळे क्वायर कितें सांगलें हितून कॅमेरांत जायते कितले प्रयत्न केले जायनातले. हांव ह्या जाक आनी एंटायर टीम आमी रातन दीस वत धाडटा. राती 12 12:30 म्हणचे. म्हज्या मोगाचें न्हू, दुसऱ्या दिसा आमी निराश जाल्या. देवा तुजें राज गी, तुजी भुरगीं आज तुवें उतर आयकत आसतना बऱ्या आरती दिवंक जाय. जेजू आमकां वाट दाखय, आमकां वाट दाखय. ते राती मागणें केलें. आमी सांगलें इतलेंच आमच्या एंटायर टीम आमी मागया. कितेंय फॉल्ट आसा देव दाखोवन दितालो आनी खंडीत जावन खंयचे टॅक्निकल इश्यू कितें आसा देव आमकां कळीत करतलो. मागया.
ते राती मागोवंक सुरू जालें बॉल विरोवन गेले सकयल कित्याक म्हणल्यार इतली कॉल्सां म्हणजे मोगाचें न्हू हजाराक हर एका दिसा 2-3 कॉल्स आसतात आमच्या मोबायलांत जायती कॉल्सां म्हाका उखलूंक जायना आमची टीम उखलता कित्याक हांव प्रिपेरेशनाक दिसा 4 टॉक म्हाका प्रिपेर करूंक जाय तातूंत आसता म्हणजे मोगाचें न्हू मात्र न्हय की कितली 1000 वयर 2000-3000 मेसेज्यो आमी कितले फावटी सांगले 97 मेसेज्यो घालनाकात आनी दुसरो नंबर आसा टेस्टिमनीचो मेसेजीचो तांतू घाला म्हणून जाल्यार आमची जायती पण दोनांत ती घालतात जाल्यार कांयच करूंक जायना आमी उक्ते करता सगळे तुमचे पेटिशन उक्ते करता आसा म्हणजे आमचे तरणाटे सुमार म्हजे सांगात आतां 5 जाणां तरणाट्यांक काम करन आसात म्हणजे मोगाचें न्हू तांची पेशन्स तांची सोंसणीकाय डे एंड नायट म्हणल्यार बरी तरणाटे हे आज संवसारात भोंवचे संवसारात टायम दिवचे तरणाटे आज सोम्या सांगाता 1000 आसा आपलो वेळ तेणी सोम्याक दिला सॅक्रिफायस करून ना कोणाली उलोवंक कोणाक शेअर करूं ना खंय भायर वचनासतना कंटिन्यू देवाचे उतार लोकांक देवाचे उतार दिवचे तातूंत आपले जिबीत ती खर्च करन आसा म्हज्या मोगाचें त्या राती मागणें केलें थोड्याच वेळांनी आमकां कळलें की कोणाक धरूंक जाय कोणा एका व्यक्ती आमी कॉन्टेक्ट केले थंय बरो आपुर्बे सावंड इंजिनियर आमकां देवान फावो केलो ताणें विदीन अर्दे वरा भितर सगळें ताणें क्लियर करून दिलें म्हणजे मोगाचें न्हू त्या खातीर आज पळय देवाचें उतर म्हणटा की सर्वेस आपल्या परजे सकत दितालो सर्वेस आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतालो परतून पळय आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 29 केदाळे उतार म्हणटा हांव पळया थकलेल्यांक तो सकत दिता कित्याक आज शेनवाराच्या दिसा हे उतार हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार आमी विंगड रितीन थकते आसा म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना आमकां जायना म्हणल्या वेळार देव आमच्या जिवितान काम करता म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कितें सलवण येवंक जाय आयिल्ले तशें भियेनाकात आमकां कोणें केंडीचे आमकां कोणें सकयल घालीचे तेन्ना पळया तुमी समेतांक बळवंत जातात पळया साऊल सकयल पडलो त्या खातीर बागेवन पावल जावन तो बदललो म्हज्या मोगाचें न्हू आज ह्या सुवातेर 1000 लोकांक तुमकां आज भावार्थाचे उतार दिवचे जाल्यार म्हज्या जिवितांत ती खंयी पडली गडिता आसल्या कारणा खातीर दुखाची गडिता सलवणेची गडिता जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू तुमच्या चॅलेंजार आज कितले पण देवा थंय तुमी एक जावन बळवंत जावन आज हातागेल्लें काम तुमी पोंता पावून मुखार वेते आसा कित्याक तुमचें जिवीत चॅलेंजीचें जाला म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा आमचे ज्यो सलवणी आयल्या त्यो दुरसा नाकात कोणाकी कोणीय तुमकां वायट करता तांकां दुरसा नाकात कोणीय तुमचें नांव पाड करता तांकां दुरसा नाकात कोणीय तुमकां सकयल घालून चिंता तांकां दुरसा नाकात कोणीय तुमकां सतयता तांकां दुरसा नाकात ते तुमच्या उदरगते खातीर तुमी चिंतूंक फुरो ब्रदर कितें अशें म्हणटा एस म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक सलवणी आमकां देवाच्या मोगा लागीं येवन पावयता हर एक सलवणी आमकां देवाच्या मोगान एक जावन रावंक शिकयता हर एक पोडणें आमकां देव वयर उबारता कित्याक पडल्या वेळा आमी हसकस जाल्या वेळा देव आमच्या जिवितान काम करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देव आमच्या जिवितान काम करता हालेलुया Hallelujah. जावं फुरो तुमकां कोण सोन गेला जावं फुरो तुमकां कोणें फसयला कितले लोकांची टेस्टिमनी हांव आयकून आसा ब्रदर आमकां पयशान फसयले जाल्यार देवाच्या मोगात आमकां विंगड करूंक जावना आज ब्रदर देवाची तर वाचून ताचे उतरां बळवंत जावन गेला ब्रदर बळवंत जाला हे जायचे म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान आमकां कोणी देवाच्या मोगातान विंगड करूंक नसो इवन आमी देवाच्या मोगातान विंगड जावंक नसो जावं फुरो तुमकां कितले आज प्रॉमिस लोकांनी दिला जावं फुरो संवसारान दिला हांव सोडिना हांव सांडिना हांव तुज्या सांगात आसा हांव तुजो मोग करता हांव तुज्या लागीं आसा कोणेंय सांडला हांव तुका सांडिना हांव तुजो भाव हांव तुजे भयण हे सगळे सारकें रायट जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या मोगात आमकां कोणें विंगड करूंक नसो आनी देवाच्या मोगात आमी केदां मेकळे विंगड जावंक नसो कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगा लागीं एक जावन जिवंक जाय ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू मोठे उतार देवाच्या पळय सुवातेर जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 वाचता जाल्यार आमकां आपूर बयान कळटा की वर्स 5 पळया
38 वर्सान पिडेन पडून वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. वर्स 6 जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं खुशी आसा. जेजू 38 वर्सां ताळ्या देगेर पडल्ल्या व्यक्तीला गेलो आनी 38 वर्सां ताळ्या देगेर आसलो. तर कोणाचो आदार नासलो, कोणें ताका आदार दिवना जावं फुरो, कोणेंय ताका हेल्प करता म्हूण सांगला जावं फुरो, करूं ना जावं फुरो, हस्कत जावन त्या सुवातेर तो पडो नासलो. असल्या स्थितीर आसल्या व्यक्ती लागीं जेजू जाणा जावन त्या सुवातेर वेता आनी जेजू विचारता गे पळय आपूण तुका बरो जावंक खुशी आसा गे, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे, तुका बरो जावंक खुशी आसा, तुका बरो जावंक खुशी आसा, तुका बरो जावंक खुशी आसा. आज शनिवारचे सगळ्या कष्ट तुका बरो जावंक खुशी आसा गे. जेजू म्हाका आनी तुका विचारता, निराशपणांत हस्कत कायतावन, सोलवण येतावन, अडकळतावन, असमाधानांत आज तुका सुटका जोड घेवंक तुका खुशी आसा गे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज आमची नदर जेजूचेर दवरा. तुमकां सोलवयल्ल्या व्यक्तीचेर न्हय, तुमकां कोणें वायट केल्ल्या व्यक्तीचेर न्हय, फाटल्यान नांव पाड करन तुमकां सतयताल्या व्यक्तीचेर न्हय, तांचेर मागा आशिर्वादा, तांचेर मागा बेसांवां. पळया थंय तर वयर उबरतलो देव तुमच्या लागीं आसा. कित्याक म्हज्या मोगाचेर हो भावार्थ आमच्या काळजांत दवरना. आज इतलेंच आमी चिंतूंक जाय, म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा, म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा. अरे पडण्यांनी तो म्हाका निवारता. 38 वर्सां ताळ्या देगेन वळवळतल्या त्या व्यक्तीर गी जेजू गेलो, तुका बरो जावं खुशी आसा गे. आज तसो जेजू जावं फुरो तूं ICUंत आसाय, वेंटिलेटर आसाय, हॉस्पिटलान आसाय, आज कश्टांनी आयचो दीस आराम करूंक तूं चिंतून आसाय जावं फुरो ना, तो दीस आज जेजू संतोश बरीत खुशालकायेन आनी इजिली दीस करून तो जेजू आज तुका चलोवन व्हरतलो. सगळे खंत बेजाराय जेजूच्या हातान सोड, भावार्थान जिये जेजू सांगता. तर जेजूक तुजो मालगोडो भाव, तो जेजूक तुजो बेस्ट फ्रेंड म्हणून स्विकार करून घे आनी तसो जेजू तुजे सांगता चलतलो आनी तुजेर उलयतलो आनी तुका आदार दितलो. आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया, आमच्या दोळ्यां भितर दामपया. मोगाळा जेजू, आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पिता. तुजें तें एक जावन रावूं, तुजें तें जिवंक, तुज्या मोगांतल्यान कोणी म्हाका मेकळे करिना जावं, तुज्या मोगाच्या उच्यान लासून तुजें तें एक जावं म्हाका करपा लाभय. जेजू ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकल्या बाबड्या तुज्या मुखार उबारता. कोणी आज इंटरव्यू दिवंक वता आसात, कोणी बऱ्या कामां हात घालूंक वता आसात, कोणाची ऑपरेशनची डेट दिला, कोणा बाळंतेराची डेट दिला, जावं फुरो पैणाचे आज तुमचे टिकेट आसा, जावं फुरो खंयचे कार्य तुमच्या घरान हाताक घेतल्या, जावं फुरो सोम्या सगळे फळादीक कर जेजू. आमी तुजोच आसरो आज सोदून आसा, तुज्याच लागीं मागून आसा, तुजो आमचो आदार जेजू. तूं आमकां आयचो दीस चलोवन व्हरून कुमोक करताय, मात्र न्ही आमकां राखून व्हरताय सगळ्या वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरतावन, केस्तीतावन, खरगातावन. आयचो दीस म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर, नंदन कर म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज शनिवारचो दीस तुमचो आशिर्वाद आसो आनी बेसांवाचो जावं दी. ह्या शनिवारच्या दिसा जेजूच्या मोगा लागीं एक जावन रावलो दीस तुमचो जावं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक दुसऱ्या नव्यान आज दनपारां पवित्र आत्म्याचे त्या खातीर सुकाय नासतना ह्या दनपारां तुमी भाग घेया. आनी शनिवारा आयतारा आमी पळयता जायती पण उणी आसता. ह्या शनिवारा आयतारा एकामेकाक सांगा आनी फेंतागसच्या नव्यानाक जाता तितली भाव भयणी तुमी भाग घेया. आमी मागता निरंतरी तुमच्या खातीर. आनी तशेंच हे 4 टेस्टिमनी आयकया. आमेन. पयल्यान पयले धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. हांव विटलातान उलयतां. हांव म्हज्या डाडाची साक्ष दिवंक आशेतां. गेल्या त्या वर्सा कोविडा वरवीं आगोस्टा डाडाचो काम गेलो आनी डाडान डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 121 वर्स 2 and 3 आनी किर्तन 91 वर्स 15, लूक 1 वर्स 37, जेरेमिया 32 वर्स 17 दिले. ते आमी सदांच रिपीट कर आसल्या. आतां डाडा काम फोव जाला. ह्या मागण्या वरवीं आमकां मस्त बरेपण लाभल्यात. देवाक जावं अर्गा स्तुती आनी वाकवणी. आमचे खातीर मागल्या आनी देवाच्या उतराची वळख करून दिल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक
आनी येसाक बापाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जिसू हो गुलाब जिसू महिमा जिसू. न्हू ब्रदर प्रकाश, हांव म्हजी साक्स दिवंक अशें येता. म्हाका एक 6 म्हयने जावन पल्स बिटींग म्हजें जोर आसलें आनी हांव हार्टाच्या डॉक्टरा कडच्यान गेल्ली. तांणी पुरा म्हाका चॅकअप करून इको आनी पुरा ECG आनी पुरा कर जाल्या उपरांत सांगलें तुजें हार्ट बिटींग फास्ट आसा म्हणून. आनी ताणें म्हाका गुळयो दिल्यो. त्यो गुळयो हांव खावन गेल्यार म्हाका मुसटोंक बारीक असतातलें आनी म्हज्या पांयांक पुरा सूज आयली. आनी हांवें परतून डॉक्टराक फोन केलें. ते वेळार तो म्हणूंक लागलो तूं अर्दी गुळी खावन घे म्हणून. पूण म्हज्यान अर्दी गणिल्यार म्हाका जायनातलें. त्या लागून तुमच्या मागण्याक हांव 1 वर्स आदल्या वर्सांत बसून आसा सकाळीं सांजे तशें हांवें जेजू क्रिस्ता कडेन तशें हांवें म्हज्या भयणीन म्हाका तुमचें नंबर धाडलें आनी हांवें तुमकां मॅसेज केली आनी तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच म्हणून आसलीं आनी जेजून म्हाका मस्त बरेंपण दिलां. हांव आतां गुळयो खावन घेनासतना म्हजें पल्स बिटींग मस्त उणें जाल्यात. त्या देखून काळजान हांव जेजूक हांव अर्गां वगडाप आनी महिमा दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच तुमकां आनी तुमच्या पंगडाक ब्रदर प्रकाशाक आनी तुमच्या पंगडाक देवा कडेन मागतां. देव तांचेर दराळ आशिर्वादां घालून दी म्हूण मागतां आनी तांकां बरी भलायकी दिवं दी म्हूण मागतां. थँक्यू जेजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची साथ दिवंक अशें येता. म्हज्या पुतान हायर एज्युकेशना खातीर बँकान लॉन एप्लाय केल्लें. बँकवाल्यांनी सांगलें तें लॉन 8 दिसांनी पास जाता म्हणून. 8 दीस जावनी म्हयनो जावंक केल्यारय लॉन पास जावना. हांवें मागीर प्रकाश ब्रदराक पिटिशन घालें. प्रकाश ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड कीर्तन 22 वर्ड्स 19, कीर्तन 23 वर्ड्स 4, कीर्तन 69 वर्ड्स 16 हे आमकां वाचूंक सांगलें. हांवें आनी म्हजीं भुरगीं सदांच रिपीट करूनच आसल्या. एक दीस सकाळींचें हांव मागणें आयकतना प्रकाश ब्रदरान सांगलें आज तुमी चिंतलेलीं कामां पुरा जातात. हांवें म्हजें इतल्याक चिंतलें आज म्हजें लॉन खंडीत पास जाता म्हूण. आनी बँकाक हांव गेली. बँकाच्या मॅनेजरान सांगलें 1 वरार तुमकां खबर मेळटली म्हूण. हांव घरा आयली. परतून 3 वरांचें मागणें सक्रामेंताचें आराधन हांव आयकूनच आसलेली. सक्रामेंत आराधन जाल्ल्या उपरांत दैविकाचो तेस सुरू जाताना मॅनेजराचे फोन येयले तुमचें लॉन पास जालां म्हणून. येद्दे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतून अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पासत विनंती केला प्रकाश ब्रदराक आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हाँगकाँगांत क्रिस्तीन म्हजी टेस्टमनी दिवंक अशें येता. हांव हाँगकाँग घरचें काम करता आसा. म्हज्या हाताक मस्त एलर्जी जाल्ली. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें मॅसेज घाली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचे उतार दिले. ते देवाचे उतार रिपीट करते रावले आनी एक 15-20 दिसा उपरांत म्हज्या हाताचे एलर्जी कंप्लीट बरी जाली. म्हजी सेकंड टेस्टमनी आसा. जानेवारींत म्हजी विजा काबारदामची आसली. त्या देखून घरांत सायबाचे भावांनी उलयताली हांकां रिन्यू करूंक ना आमी नवे हेल्पर हाडोवचे म्हणून. त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक हांवें मॅसेज केले आनी फोनय केलो. ब्रदर प्रकाशान सांगलें धैर्य घे तुजी विजा जाताली देवाचेर भरोसो दवर म्हणून. त्या देखून जानेवारींत म्हजी विजा जाली. कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू जालें. थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें तो टेस्टमनी आसा. आमी सायबाच्या आवय बापायक गाडयेर वखदाक व्हरता आसतना ब्लड टेस्टाक व्हरता आसतना 2 दिसा उपरांत सायबाच्या आमच्या ड्रायव्हराक कोरोना जालें. ते देखून आमकां कोरोनाचे प्रॉब्लेम जायनासतना कांय जायनासतना देवान आमकां राखून येल्ल्या खातीर काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. सगळे पाद्र्या ब्रदर प्रकाशा टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू लॉर्ड.